शेतकार भावांनो आणि भयणीनो तशेंच प्रेस मिडिया खुशी भोगता आनी प्राऊड फीलिंग सदांच की पिलेन पंचायत ऑलवेज लीड्स द वे. खंयची कसलीय गजाल आसूं ती एक पावल सगळ्याकून फुडें आसता आनी आपले शेतकारांचे कॅर घेवपाक लागून वर्सान वर्स कित्येक आतां कित्येक वर्सां जालीं बियाणे आनी खत फर्टिलायझर हे शेतकारांक सदांच पावणी करतात. शेतकार आमी म्हणटात आमी अन्नदाता तांकां म्हणटात आनी अन्नदात्याक लागून काम करप तांकां प्रोत्साहन दिवप तांकां तेंच्या कामात वांटेकार जावप हें सगळ्याकून व्हडलें काम आनी हें बरें काम पिलेन पंचायत फुडें व्हरत आसा. स्वयंपूर्ण गोंय करचें हें आमचें चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें स्वप्न आनी हें जर पुराय करतलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळे शेतकार जे आसा हेंच्यांनी आपली सगळीं शेतां लावची पडटली आनी हें करता आसतना तांकां भरपूर त्रास जाता. कित्याक आतां शेतांत शेती लावप पयलींचे भशेन सोंपी ना. लोक लेबर फोर्स आसा तो कमी आसता. आयज सारें म्हारग जाता, बियाणे म्हारग जाता, हार्वेस्टिंग ट्रॅक्टर हे सगळ्याची रेट वाडत आसता. सो म्हाका दिसता आमचें कर्तव्य आतां पॉलिटिशियन म्हणून आनी पंचायत म्हणून की आमच्या शेतकार भावांक आमी सपोर्ट करचें म्हणून आदार दिवचो म्हणून आनी ताका लागून वर्सान वर्स बियाणे आनी फर्टिलायझर हे पिलेन पंचायत आमच्या शेतकारांक दीत कंटिन्युअसली दीत आयिल्ली आसा. आनी तशेंच फाटल्या फावटी हार्वेस्टिंग मशीन एका डिले जाल्ली त्रास जाल्लो आनी म्हाका खबर आहा की कितलेशेच लोकांचे शेत पावस पडून शेत पडलें आनी पडीत गेले ते मागीर म्हणजे तेंचे लॉस जाले तांकां. ताका लागून ह्या फावटी एक मिटींग घेवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा ताजे कडेन मिटींग घेवन पयलींच आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक सफिशियंट जाय तशी हार्वेस्टिंग मशीन पावोवची हे आमी रिक्वेस्ट केल्या आनी तेंच्यांनी आमकां अश्योर केलेलें आसा की सारको मतदारसंघ सगळे पंचायतीक दोन मिशिनां घालून ती म्हणजे टायम टू टायम आमकां हार्वेस्टिंग करून पावतले म्हणून. आनी तशेंच आमी सपोर्ट प्रायस जो आसा भाताचो आसूं आनी सबसिडी खताचेर आनी उरलेल्या हेचेर ही सुद्दां वाडपाची गरज आसा. ताका लागून सरकार काम करीत आसा. म्हाका दिसता पिलेन शेतकार खरेंच बरें काम करता आनी चडांत चड शेतां लायतात. ते कितलेय तेंचे इश्यू आसूं कितें आसूं ते आमचे कडेन पावता पंचायती कडेन पावता. फायनली शेत लावप हें इम्पॉर्टंट आसता, हें प्रायोरिटी आसता. आयज तुमी पळयलां आसतलें की एल निनो हो एनवायरमेंटल हें चालू आसा आनी पावस फुडें गेला. ताका लागून शेतकारांक ह्या फावटी म्हाका दिसता आनीक सुबेज त्रास जातले. हांव देवा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन पावस पडल्यार पुरो कित्याक सगळे शेतकार रावल्ले आसा की केन्ना पावस पडटलो आनी केन्ना ते शेती लायतले म्हणून. सो 22 तारखेच्यान पावस दाखयता. देवा कडेन मागता की 22 तारखेच्यान पावस सुरवात जाल्यार पुरो आनी टायमली तांकां बियाणे आनी खतूय आमच्या पंचायतीन प्रोवायड केलेले आसा. हांव एकूच दोन रुपया खबर करता पयलीं यूथ जे आसा तेजे कडेन ताका उलो मारून सांगीन की यूथान आयज फार्मिंगान पार्टिसिपेट जावपाची गरज आसा. यूथ जे आसा कित्याक आतांचें जें फार्मिंग आसा हें टॅक्नॉलॉजी भरपूर इंट्रोड्यूस जाल्लो आसा आनी ट्रेडिशनल शेतकार हे शेतां लायतात. पूण जर यूथ लायले जाल्यार एक सिजनान 2-3 पिकां लावपाक मेळटा. म्हणजे पेडींग जालें आनी उरलेले कॅश क्रॉप आसा ते आमकां लावपाक मेळटा. सो ताका लागून युथांनी आपले बिझनस म्हणून आपले प्रोफेशन म्हणून फार्मिंग अडॉप्ट करपाचें आनी लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी यूज करून 2-3 जी पिकां आसा ही काडपाची जें करून म्हाका दिसता फार्मिंग आमी म्हणटा एग्रीकल्चर हें स्ट्रेंथन जातलें अशें दवरता की आमी सगळीं शेतां जी आसा ह्या फावटी लायतली म्हणून आमी आनी आमची पंचायत सदांच कितें आमच्या शेतकार भावांक कितें लागलें जाल्यार आमी सदांच फुडें आसतले हांव इतलें सांगता. आनी देवा कडेन परतून मागता की पावस बेगीन पडल्यार पुरो तेन्ना आमच्या शेतकार भावांक बेगींतल्या बेगीन आमचें शेत लावपाक मेळ्ळ्या पुरो. सगळ्यांक शेतान रस्ते करून दिल्ले आहा, बऱ्यापैकी रोड जाल्ले आहा. तेजेर अनेक तुमकां रिक्वेस्ट आहा की तुमच्या अशी नोटीस केल्या की नडणी काडटा माती काडटा परत सायडीक उरता तितून तो रस्तो परत उपासलो. सरकाराचो पयसो तुमचो टॅक्स पेयराचो पयसो इतक्या कोट्यांनी पयसो आमी थंय घालता. एका पावसान वता 2 पावसांनी हें जावपाक जायना. नडणी काडटा जाय जाल्यार आमचो ट्रक आहा पंचायतीचो सांगान भरान त्या ट्रकान उडया. आमची दुसरी धाकटी गाडी आहा तितून उडया. रस्ते क्लीन केल्या बऱ्यापैकी. आयज कितकेशेच लोक हांगा स्पेशल स्कूटर लायता आनी वॉकिंग करता. हेजें श्रेय आमच्या आमदाराक वयता, क्रेडीट वयता. ताका एक मोठ्यान ताळयो जावच्यो सगळ्या कडल्यान. हे आता फुडलो आमचो प्रोसेस आसा ते लायटी घालपाचो. ते रस्त्याक सगळी कडेन लायटी करता. परत एकदा तुमकां सांगता तुमचें ऑपरेशन तुमचे सगळ्यांचे सपोर्टानूच हो आमचो पिलेन गांव सोबीत ग्रीन क्लीन आनी एक सारको नितळ दवरया आनी फीट दवरया. इतकेंच जाता म्हाजे 2 उतरां आठवून. परत बीडीसी कन्व्हेनर करण गोवेकर, आमचे मेंबर सोनल मालवणकर आनी तुमी सगळे हांगा जमलेले तुमचे शेतकार भाव. आनी इतलेंच सांगलें हांव म्हणचें कितें आतां आमी बियाणे वाडटा ते थंय वाया घालचे न्हू, थंय माडांक जावं आनी सारें थंय घालचें न्हू. जाता इतली शेतां आमची
बरी ग्रीन करची आमकां एक बरी ग्रीनरी हांगासर एक लाभलेली आहा ती पावसाक केन्ना पळय अशें रस्त्याचे भोंवत आमकां एक खंय व्हॅली नासले सरावंडींग सर ग्रीन दिसता खूब जाण ट्युरिस्ट येता हांगासर जे फोटोशूट करता तशेंच आमी हांगासर माड लायल्ले आहा माडांनी रावन बरे ट्युरिस्ट करता अशेंच आमचे पिलेन ग्रीन दवरया फीट दवरया आनी एक रिक्वेस्ट आहा जे आतां आमकां आमदारान जे रस्ते जे आमकां बरे पैकी करून दिले शेतांतून पयलीं ते खुबशे नॉन ड्रिंक्स मारताले आनी कितें करताले सिगरेटी जावं आनी कितें आमी फाटीं आमचे कडेन खूब जाणां रिक्वेस्ट येयल्ले शेतकारांचे तो एक पुलीस हे भोंवणेची म्हणून सो पुलीस ते पेट्रोलिंग करतात फाल्यां आतां कोणाक तर आमचोय भुरगो कोणी आसत थंय कितें आसत कोणें पेरंट्सांनी आमचे कडेन बाबा ताका सोड हें करचें न्हू करता आतां सगळ्यांकूच तो हें आमी कित्याक करून आमी शेतांय बरी जातली ते पोवच्योय कोणाच्या पांयान लागच्यो ना आनी तो सारकें फाल्यां कितें वायट घडणूक जातली तिवूय आमची खंय तरी हें जातली इतलें सांगून हांव देव बरें करूं